ए बाळोक मरी सरेस्पर देवान तुका जेजूची आवय जावन विंसून काडली आनी सबार देण्यानी तुका नटयली. ह्या खातीर आमी तुज्या संगता संतोश पावता आनी देवा बापाक अर्गां दिता. तुझा जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय. तुज्या जिणेंत सरोणदाराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावंक तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडटा. हांव सम्याची सरण दासी म्हण प्रचारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणेंत पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां मागून दी. आमच्या कुटुंबांत मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ए मरये तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सोर आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर तुज्या पुता लागीं मागून दी. हे बाळोक मरये तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयता. ही ल्हान काणीक तुका मानवून दी म्हूण मागता. कशीं हीं फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या भोंवारी प्रसार करतात, तशें आमच्या बऱ्या उतराचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणेचो परमळ आमचे भोंवारी प्रसार जायचो कर म्हूण मागता. आमेन.